आयज फेब्रुवाराची 14 तारीख, व्हॅलेंटायन्स डे. भाग्यवंत वालेंतिनाक भेटयलोलो हो दीस. ताका मोगाचो सांत म्हूण वळखतात आनी ताच्या मानाक संवसारभर आयज व्हॅलेंटायन डे मनयतात. रोमा शारांत क्रिस्तांवांक पिडापीड दिताले त्या काळार वालेंतीन हो पाद्री बोणकोणींत आसलोल्या शिपायांचीं व सोल्दादांचीं लग्नां क्रिस्ती धर्माप्रमाणें समोर रमतालो. ताणें थंयच्या एका जेलराचे धुवेक पिडेंतली बरी केल्ली. फाशेर चडून मरचे आदीं तिका तो एक चीट बरयता आनी यो व्हॅलेंटायन अशें बरोवन ती सोंपयता. आनी ताचे उपरांतूच ही ओळ आपलें प्रेम पत्र सोंपयतना मोग्यां वापरूंक लागली असो अदमास आमच्यांनी काडूंक जाता. भाग्यवंत वालेंतिनान जो मोगाचो संदेश दिलो तो फकत मोगांत आसलोल्या जोड्या पुरतोच काय कितें अशें व्हॅलेंटायन डे ह्या दिसाची समोरमणी जे पद्दतीन जाता तें पळयल्यार दिसता. पूण ना, हो मोग फकत असलो मोग न्हय. मोग आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें, इश्ट इश्टिणी मदें, आपल्या सरभोंवतणी वावुरतोल्या मदें. हो मोग युनिवर्सल. आधार नासलोल्यांची, जाणट्या दुबळ्यांची आनी अशक्तांची सेवा करप हिवूय एक मोगाचीच करणी. मोगान केल्ली. मोगाक शीम मेर आनी माप ना. गिरेस्तकायेन मोग विकतो घेवंक जायना. मोग मोगानूच जिखूंक जाता. मोग दिता तितलो वाडटा. घेतलोय गिरेस्त आनी दितलोय दुपेटीन गिरेस्त. मोग हो सगल्या गुणां परस व्हडतो. समाजाक ताची गरज. कित्याक? आयच्या काळाची परिस्थिती पळयल्यार मोगाक आमच्या जिवितांत कितलें म्हत्व आमी दितात हो प्रस्न उबो जाल्या शिवाय रावना. मोगान भरलोलें कुटूंब गरीबकायेंतूय खुशाल दीस सारता. पूण मोग ज्या घराब्यांत ना थंय गिरेस्तकाय आसुनूय खुशालकाय आसना. म्हज्या आवयच्या उतरांची म्हाका याद जाता. गरीब जाल्यार उपकारता, पूण मोग आसल्यार पेज जेवन दीस काडूं येतात. मोगूच उत्तम. कित्याक मोग आसता थंय विस्वास आसता, दया आसता, समजिकाय आसता. मोग, विस्वास, दया, समजिकाय ह्या अखंड खांब्यांचेर उबारलोलो घोराबो सगल्या वादळ मोडांक फुडो करूंक शकता. आयच्या काळांत मोग उणें जायत चल्ला. नीज मोगाच्यो करण्यो दोळ्या मुखार तितल्यो दिसनात. मोगाक मोल ना जावंक लागलां. हें आयच्या समाजांतलें चित्र पळयल्यार दिसून येता. कितले खून, इतली दारुणाय मनशाच्या काळजांत रिगलीच कशी. एकामेकाचो जीव घेवप. केदी क्रूर ही करणी. मोग कुड्डो आमी म्हणटात. कित्याक मोग कसलेंच कमीपण, अशक्ताय आनी वायट पळयना. पूण आपलीं लागशिल्लीं मनशां जेन्ना वायट करतात, रागान हुलपतात तेन्ना दिसता असल्या दारूण करण्यो आदारतना काळजाचे दोळे तांणी धांपल्यात म्हणून. घरांतूच चोरी करूंक आपल्याच घरच्यांचो खून करतात. चोरी कित्याची? भांगार आनी दुडवांची. पयशां खातीर एक नातू आपले शामायचो खून करूंकूय फाटीं सरना. कितले फावटी एके घरकान्नीन आपल्या घरकाराक व घरकारान आपले घरकान्नीचो पोरक्या सांगाताक लागून जीव घेतलोलो आमी आयकूंक ना. मोगांत पडून तर लग्न जालोलीं. आतां कितें घडलें? उलयतेल्यांचीं तोंड बंद करूंक जायत? लग्ना दिसा दिलोली मोगाची आनी विस्वासीपणाची भास विसरून सोबे माजार केलोली कबलात मोडून कितले घोराबे फुटले ना जायत? मोग हो सासणीक. तो जिवितांतलो कमी जायना, वाडत वेता. मोगाचे हे शक्तीची वळख आमकां ना जाल्या. आयच्या काळार आवय बापायचो आपल्या भुरग्याचो मोगूय वयले वयर कसो जाल्लो दिसून येता. आपल्या कॅरियराचो आनी समाजीक जिणेचो चड हुस्को जावन भुरग्यांच्या फुडाराचेर विसर पडटा.
मोग खरें म्हळ्यार आपणाकूच विसरता आनी दुसऱ्यां खातीर वावरूंक खुशाल जाता. चली जल्म तर शिरापूच घेवन आयला. कितल्यो आवयो चली गर्भाचो जल्मुच्या आदींच नाश करिना जायत? ह्या तांच्या कुसव्यांतल्या फळाचो मोग तांकां ना म्हणून? जाणट्या आवय बापायची परिस्थिती तर विचारूं नाकात. तांणी केल्ले त्याग आनी ल्हानांतले व्हड करूंक रोखयलोलो मोगाचो पावस भुरग्यांचे जिणेंतलो सुकून वेता आनी तांकां जाणट्यांच्या घोराचीं सपनां चोडचीं पडटात. तांचो मोग मोगान फारीक करूंक गरज त्या वेळार तांच्या भुरग्यांक तांको ना. व्हॅलंटायन डे समारंभाची खरी गरज ती हांगा. न्हयच फकत फेब्रुवाराचे 14 तारखेर, पूण वर्साचे 12 म्हयने, म्हयन्याचे 30 दीस आनी दिसाचीं 24 वरां. मोग दाखोल करूंक एकूच दीस पुरो ना. दिसा दिसपट्टी आमी तो जियोंक जाय. 14 फेब्रेर भाग्यवंत वालेंतिनान शिकयलोल्या मोगाची याद काडूंक समोरंबतात आनी त्या दिसाची खास परबीं भेटयतात ही आनंदाची गजाल. पूण हांगाच तो मोग सोंपचो ना हाची खात्री आमी करूंक जाय. हालींच्या काळार ह्या दिसाचें बाजारीकरण जावन मोठो दबाजोच ह्या दिसाचो जाला आनी वेपाऱ्यांक हो दीस बरोच फायदेशीर थारला. रेडिओचेर आनी सगळ्या चॅनलांचेर खास कार्यक्रम आयोजीत करतात. तांबडे गुलाब, ठिकाच्यो आनी भांगाराच्यो मुदयो आनी हेर भेट वस्तू दिवन मोग्यां तो दीस आनंदान, मोगान आनी सांगातान सारतात. आपल्या घरांकूच वस्तली दुस्मानकाय आनी झुजां पयस करून मोगान जियोंक सुरू केल्यार ह्या दिसाचे समारंभणेक येस मेळटलें आसलें. पूण तशें खूब पावटी घडना. फेब्रुवाराचे 14 तारखेर उदेलोलो दीस सुर्या अस्तमता म्हळ्यार त्या दिसाचो परजळ सोंपता आनी आमी फुडल्या वर्साच्या व्हॅलंटायन डेयाची वाट पळोवन रावतात. खून, चोरयो, बलात्कार, फटिंगपणां, भ्रश्टाचार ह्या वायटान पिंजलेल्या समाजाक परतून विणूंक मोगाचो धागो जाय. कोरिंतकारांक बरयलेले आपले पयले चिटींत प्रिती मोगाची स्तुती गायतना भाग्यवंत पावलो एका आवेसोराच्या शेवटाक बरयता. हे आमच्या जिवितांत आसात भावार्थ, बोरवोसो आनी प्रिती मोग. पूण हांचे मदें उत्तम तो प्रिती मोग. द ग्रेटस्ट इज लव. इंटरनेटार वाचलेले एके इंग्लीश काणयेचो म्हाका उल्लेख करूंक दिसता. एका गरीब कुटुंबाच्या घरा सामकार आसलेल्या आंगणांत 3 जाणटे दादले येवन बसतात. त्या घरांतली वस्तुरी तांकां वळखना, पूण तरूय तांचेशी वचून तांची वासपूस करता आनी जेवंक भितर आपयता. तांचे मदलो एकटो दुसऱ्याचेर हात धरून म्हणटा, हाचें नांव गिरेस्तकाय. दुसऱ्या वाटेन पळोवन सांगता, हो सक्सेस येस. आनी हांव, म्हजें नांव मोग. तिच्या आमंत्रणाक जबाब दिवन मोग तिका विचारता, तुजो घरकार आसा घरांत? तिचो घरकार घरांत आसना. तेन्ना मोग तिका सांगता, तो ना तर आमी भितर येवचे नात. सांजे वेळार जेन्ना तिचो घरकार घरांत भितर सरता, ती ताका त्या तिगूय मनशांची खबर सांगता. तेन्ना घरकार आपले घरकान्नीक तिगांयकूय आपोवंक धाडटा. एके पावटी आमच्या मदल्या एकल्यानूच भितर येवंक शकता. तेन्ना तूं घरकाराक कोणाक आपोवचो तो विचारून यो. मोग तिका परत भितर धाडटा. ह्या प्रस्तावाचेर आवय, बापूय आनी तांची धूव तिगांय भितर भासाभास करतात. बापूय म्हणटा, गिरेस्तकायेक भितर घेवया आनी आमी गिरेस्त जावया. आवय निशेध मारून म्हणटा, ना, येसाक आपोवया. पूण तांची धूव थोडो वेळ चिंतता आनी म्हणटा, म्हाका दिसता आमी मोगाक आपयल्यार चड बरें जातलें. आमचें घर मोगान भरतलें. बापूय धुवेची सुचोवणी मानून घेवन आपले घरकान्नीक मोगाक आपोवणें करूंक सांगता. ती भायर वचून मोगाक येवकार दिता. मोग भितर सरता आनी ताचे बरोबर गिरेस्तकाय आनी येसूय भितर सरतात. अजापून ती तांकां म्हणटा, हांवें मोगाकूच आपयला, तुमी कित्याक फाटल्यान येतात? जबाब दिवन ते दोगूय म्हणटात, आमच्या भितरल्या एकल्याक तुमी आपयलोलो जाल्यार
आपयला तोच एकटो भितर सरपाचो. पूण तुवें मोगाक आपयला. ताचे बरोबर तो वेता थंय आमी दोगूय वेतात. कित्याक मोग आसा थंय गिरेस्तकाय आनी येस सक्सेस आसता. आयज हो व्हॅलेंटायन डे सेलेब्रेट करतना मोगानूच जिवीत सारपाचो आमी निचेव करुया आनी गावुया. मोगान आसप बरें, जिवीत सुखी खरें. ला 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 ला